Baba sorgavelia, tuji burgi ekta zavia, ekas mona, ekas kalsa, tuji mukara miyeta, ekas mona, ekas kalsa, tuji mukara miyeta. Tuka wondono man korun, tuja kalsak sotos tiuja, ekas mona, ekas kalsa, tuji mukara miyeta, ekas mona, ekas kalsa, tuji mukara miyeta. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमियाचे सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो आनी किरीत भाशेन पाद्रांगणाच्या भोगत्यानो, आमी जाणां आजून आमच्यो इगोज्यो सारक्यो उक्त्यो जावंक नात, पूण तरी आसतना जायती जाण तुमी हे नोबेन दर दिसा करून जावं तुमच्या गरजांक वो जावं उपकार मेळ्ळ्यात म्हूण देवाक दिन वासूंक हे नोबेन करतात. तेच बराबर हे नोबेन करतात बेगीनूच मान्यावून तागनलाक सांताचो मान फावो जाल्यार प्रमाण ह्यो सगल्यो तुमच्यो गरजो तुमची इंतेसांवां मनांत धरून आनी किरीत भाशेन आनीक एक पावट आमचे पिलाची सिस्टर बिजिया तेचें दुसरें ऑपरेशन जावपाचें आसा वो जालां तें तिका बऱ्याक पडूंक आनी तिका बेगीनूच पेकवणी मेळ्यो म्हूण मागुया. त्याच बराबर आमची सगळीं इंतेसांवां मनांत धरून हे मिसांत वांटो घेवंक आमकांच आमी तयार करुया. दूख धरून सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर बदलार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडार विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सुद्दां सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमचे सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पददार देव आमची कागूद करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sonia kaglud kor, Sonia kaglud kor, Sonia kaglud kor. Krista kaglud kor, Krista kaglud kor, Krista kaglud kor. Sonia kaglud kor, Sonia kaglud kor, Sonia kaglud kor. प्रार्थुया. सोर पददारा आनी सासणाच्या देवा, बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आनी आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मा आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक आनी अदीक भर आनी अशें तुवें बासायलेलें दायज आमी जोडुशें कर. हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुताचे सुक्रिस्ता वरवीं तो तुजे सभे आनी पवित्र आत्म्या सभे एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जोशुएच्या पुस्तका वेले वाचप. सरेस्परान जोशुएक सांगलें, आयजूच सगल्या इस्रायलाच्या दोड्या मुखार हांव तुका व्हड करूंक
सुरू करता. मुनगे मोइजेसा बराबर हांव आसलो तसो तुजे बराबर हांव आसा म्हूण तांकां खात्री मेळटली. कराराची आगपेट व्हरतल्या याज्ञिकाक असो हुकूम घाल. जॉर्दानाचे दोडयेर पावतोच तुमी जॉर्दानांतूच रावात. तेन्ना जोशुवेन इस्रायलाचे पोरचेक म्हणलें, लागीं सोरात आनी सोरेस्परा तुमच्या देवाची उतरां आयकात. जोशुवेन सांगलें, एक जिवो देव तुमचे मदें आसा आनी तुमच्या दोळ्यां मुखार कानानकारांक पयस करतलो म्हूण तुमकां कळून येतलें. पळयात, आख्खे प्रितुमेच्या सोरेस्पराच्या कराराची आगपेट तुमच्या दोळ्यां मुखार जॉर्दान न्हंयत उतरूंक वेता. सोरेस्पराची आख्खे प्रितुमेच्या दोनयाची आगपेट घेवन याज्ञीक जॉर्दानाच्या उदकांनी पांय घातलोले तेन्ना जॉर्दानाची वयर थावन सकला व्हांवतात ती उदकां थारायतली आनी एक रास खोशी जावन उबी रावतली. सांगलोले परमोने जॉर्दान उदकांक सगलो लोक आपलो तोंबूतलो भायर सरलो तेन्ना पोरचे मुखार याज्ञिकांनी कराराची आगपेट व्हेली. आगपेट व्हरताले ते जॉर्दानाशी पावतोच आनी आगपेट व्हरताले त्या याज्ञिकाचे पांय उदकाक लागतोच वयर थावन व्हरताली ती व्हांवताली ती उदकां थारली आनी लांब रुंद जाग्यार एक रास करून उबी रावली. आदामा थावन जारेतांच्या कोटा पर्यंत त्याच बराबर आराबाक वो मिठाच्या दर्यांत व्हांवतात ती उदकां व्हांवून नाच जाली. आनी अशें जेरिको शाराच्या सामकार पर्जा उतरली. सगळी इस्रायल पर्जा सुके जमनी वयल्यान उतरत आसतना आख्खे राष्ट्र पोलतोडी पाव पर्यंत सोरेस्पराची आगपेट व्हरताले ते याज्ञीक जॉर्दाना मदेंच सुके जमनीर उबे रावले. देवाचे उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब सोरेस्पराक जोय. सोरेस्पराक जोय. जेन्ना इस्रायल पर्जा इजिप्तांतली भायर सरली, जेन्ना जाकोबाची भुरगीं पोरक्या लोता मदली सुटून आयली, तेन्ना जुदाचो प्रांत जावंक पावलो त्याच मंदीर आनी इस्रायल पर्जा जाली ताचें राज. जबाब सोरेस्पराक जोय. हें पळोवन दर्या पळोवन गेल्यो. जॉर्दान न्हंय फाटीं सरली. बोकड्या सारके पर्वत उडयो मारून लागले. मेंढऱ्याच्या भाशेन उडल्यो दोंगऱ्यो. जबाब सोरेस्पराक जोय. दर्या कित्याक म्हूण तूं पळोवन गेल्यो? जॉर्दान नदी कित्याक तूं फाटीं सरली? पर्वतानो कित्याक तूं बोकड्या सारके मारतात उडयो? दोंगऱ्यानो कित्याक मेंढऱ्या भाशेन उडटात तुमी? जबाब सोरेस्पराक जोय. उद्गार. Soresporak zoy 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 zoy. Soresporak zoy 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 zoy. Soresporak zoy zoy. Zoy zoy soresporak zoy zoy. Gori baboy goshi sogli.
Sobre porta raulia rami Gitle bore Gitle bore Gitle sobe Sorbes porak soy Sorbes porak soy Sorbes porak soy Sorbes porak soy सर्वेस पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मातया प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या पेद्रून जेजू सरशी येवन म्हणलें सायबा कितले पावटी म्हज्या बाबान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूचो 7 पावटी लेगून जेजून ताका जाप दिली 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7 ते पासत आपल्या चाकराचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजापोरी स्वर्गीचें राज हिशोब घेवन सुरू करतूच 10,000 तालंत आसलेलो एका चाकराक राजा मुखार हाडलो फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो तेन्ना हात पांये पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें तोकूस काडून मातसो राव सगळें तुजें हांव फारीक करतलो चाकराचे चुरचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बोगशिलें हो चाकर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार देबो आसलो आपणा बरोबरचो एक चाकर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिळूंक लागलो ताणें म्हणलें म्हजें रीण फारीक कर पूण ताचो वांगडी पांय पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो तोकूस काडून मातसो राव सगळें तुजें हांव फारीक करतां तरी तो आयकोना जालो पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करिसोर ताणें ताका बणगणीत घालो हें घडलेलें पळोवन ताचे बराबरचे चाकर बहुत दुखवले आनी वचून घडलेलें तितलेंय आपल्या दोनयांक कळीत केलें तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें खोट्या चाकरा तुवें म्हजे कडेन माफी मागली देखून हांवें तुजें सगळें रीण बोगशिलें तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बराबरच्या चाकराची दिसूंक नासली आनी रागाबरी जावन सगळें रीण फारीक करी पर्यंत दोनयान ताका कोसबाच्या हातांत घालो तुमी जण एकलो तुमच्या बाबा भयणीक काळजांतान बोगशिना जाशात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बापूय तुमकांय बोगशिचो ना हें उलोवन सोंपल्या उपरांत जेजू गालिल्या सोदून गेलो आनी जॉर्दना पलतडी जुदेयाच्या प्रांतांत आयलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वखाणी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयचो शुभ वर्तमान आमकां हो संदेश दिता बोगसणें मागूंक भोव सोंपें आय एम सॉरी म्हणूंक आयज काल हें देखून भोव थोडीं करतात पूण आय एम सॉरी म्हटल्यार बोगसूंक हें की कठीण आनी देखून पेद्रू जेजू सरशे येवन म्हणटा कितले पावट म्हण आमी बोगसूचें तांचे प्रमाणे 6 पाटी बोगशिलो 7वी जायते पावटी आमी तशेंच करता पळय हांवें तुका 1 पावटी बोगशिला दुसरे पावटी बोगशिला तिसरे पावटी हांव तुका बोगशिचो ना पूण आमीच जेन्ना दुसऱ्या सरशीं आमी चुकता तेन्ना बोगसणें आमी कितलेच पावट मागता आमी अस्कोत म्हूण मानून घेवन जितले पावटी आमी
संदानाचो संस्कार, कुमसाराचो संस्कार आमी जितले पावट आमी वेता तेन्ना देव आमकां म्हणिना तुजें माप जालें आतां 7 पावटी जालें 70 पावटी जालें आतां ना. पूण जितले पावटी आमी आमची अस्कोताय मानून घेता आनी वेता देवा सरशें देव आपले काकुदीन आमकां बक्षिता. पूण आमकां दुसऱ्यांक बक्षूंक जायते पावटी आमी अशें देखून म्हणटा हांव तुका बक्षिता पूण तुजो राग तुवें केलाय तें म्हज्या काळजांत आसा. एका वतान हांव बक्षिता पूण हांव विसरूंक सोदिना. तर आयज जेजू आमकां शुभ वर्तमानांत उगडास करता. जे परी देव बक्षिता तेच भाशेन आमी आमचे चुकलेल्यांक आमी बक्षूंक सोंप्यानूय आमी जाणा. पूण जेन्ना आमी बक्षिता दुसऱ्यांक तेन्ना आमी देवा भाशेन कशें जाता. देव आपले काकुदीन दोळ्यापणान आमकां सदांच बक्षूंक तयार. आमी की दुसऱ्यांक बक्षूंक तयार ना. उगडास येता ते ऑस्ट्रेलियन मिसियोनाराचो स्टेन्स जाका ओरिसा गांवांत जो तो खोडकारांची मोगान सेवा करतालो 20 वर्सां अदीक कशी. आनी उपरांत कांय दुसऱ्या धर्माच्या लोकांनी ताचेर आरोप घातलो. तो लोकांक कोबेडतर करता अशें म्हणून मनान धरून ताका आनी ताच्या भुरग्यांक जिवेशी चूल पायली. आनी ताची पोतीन घरां आसली तिका गमतूच. तिणें पयलें उतर म्हणलें हांव तांकां बक्षिता. हें जावन आसा देवाचें काळीज कशें. ते प्रितीच्या बाबा भयणीनो आमी जाणा मनशां कशीं आमकां दुसऱ्यांक बक्षूंक आमी कितलींच फाटीं. आनी देखूनच पेद्रू विचारता तेन्ना म्हणटा न्हय 7 पावटी पूण 70 पावटी 7 म्हणजे तुज्या बक्षणाक देवा भाशेन शीम आनी मेर ना. जितले पावटी कोण तुजेर चुकता तो बक्षणें मागता तितले पावटी ताका बोगस. आनी जितले पावटी आमी दुसऱ्यांक बक्षिता तेन्ना आमचीच कृपा वाडटा. दुसरें जाल्यार कोणाचोच राग धरून आमी आसा आनी बक्षूंक आमी तयार ना जाल्यार न्हय बक्षिलो ना ताका न्हय पूण आमकांच आमी वायट करता. आमच्या जिविताक आमचे भलायकेक देखून वायट. सांतांच्या जिवितांत आमी पळयता तांचेर आक्रमण करूं कितेंय करूं आनी कितले जाण रक्त साक्षी देखून मेल्यात. आनी असले वेळार ते देवाक दिनवासतालेत वाकाणटालेत. आनी जे कोण तांकां तांच्या जिवितांत हे कोस त्रास आनी मोरान देखून हाडटात तेच वेळाक सायबा तांकां बोगूस. जेजू कुर्सार कळटना देखून जेजूची निमाणी उतरां सायबा तांकां बोगूस कित्याक ते नकळत कितें करतात. तर आयज आमी पात्राक फुडें घालून आमी मागुया आमकां कृपा आनी गोठाय दी म्हूण दुसऱ्यांक आमी बक्षूंक. पात्राकल्यान तशेंच केलें. ताचेर आक्रमण करतल्यांक देखून तेच वेळार तांकां बक्षिलें आनी ह्या ताच्या बक्षण्या वरवीं तांचें जिवीत बदल्लें. तर आयज आमी सांत वांटो घेतना पात्रांक आनी सगळे सांतां भक्तांक फुडें घालून आमी मागीर सायबा जे परी आमकां जाय दुसऱ्यांनी आमकां बक्षिलें तेच मापान आमी सदांच दुसऱ्यांक बक्षूंक कृपा घोटाय मागुया. Sovia porubura dara Galuja chegos Nukani vat Famil soire Mohone sogno sosa
checos 누가 네번 밤에 소리를 눈에 속로 성사 가루야 엄청부까지 되네 도루야 엄청갈사 제형들 우려 소려 보리 아미 속에 동야가 해 내일도 제도래 우려 소려 보리 아미 속에 동야가 해 내일도 제도래 म्हज्या बाबा बरेनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर बलिदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सुबेच्या देवाक सोवेस्पोर मानून घेवं सर्वेस्पर आमच्या बाबा आमी तुकाच भेटोवची देणी तुजे काकुदीन तूंच आमच्या हातान घालताय तुजे पदवीन ती बदलताय आनी आमचे सोडणेचो संस्कार करून आमकां दिताय तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूंच मानून घे तुझ्या पुता शेसूचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा सोर काणी आनी सोर तांचे जुक्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो ताचे सगळे सगळी रोशना नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणांत आमकां समेस्तांक तुवें बांटो दिलो सैमान खरो देव तो तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत बारोवन संवसाराक ताणें शांती जोडली देखून सगळे रोशने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सासणीक जिविताचें कारण केलें तर आतां देवदूतां बराबर आनी सुर्गेच्या सुर दरबारा संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता Sorgi dugao, sorgi zui zui. Sorgi sporaci navi, pieta taka zui zui. Sorgi dugao, sorgi zui zui. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरण सुसुंगेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रगताची काळज नवी आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचें बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारतलें हें म्हज्या उगडासाक करात
Babartacho gut परगोटूया 소명 죄수 तुझे 모로나미 소모로다 तुझे पुनोचे 보람이 볼고다 तुझ्या येण्या आम्ही ओळखतो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सगळींची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनबासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें पडसुडेक मुखार मोडपडून फावो कर आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता अंकवार मरी देवाची माई संगाती भाग्यवंत सुजे तेचो निश्कलंकपती भाग्यवन दवरून तुका आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना जेजून आमकां मागणें शिकयलां आनी मागण्यांत बरे भाशेन जेजू जाणो की दुसऱ्यांक भोगसूंक भोव कठीण म्हूण सायबा आमची पातकां बोगस जशें आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता म्हणजे आमी आमचेरूच फर्मण मारता आमी तर दुसऱ्यांक भोगसूंक तयार ना सायबा तुवें आमकां भोगशिनाक तरेंच मागणें करतना आमी दुसऱ्यांक सुद्दांच भोगसूंक जे प्रमाणे आमकां भोगसूंक दुसऱ्यांनी जाय तेच भाशेन आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक आमी आयती जावं म्हूण ह्या मागण्यांतल्यान कृपा मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारण्यांत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरे भाशेन ओतरेकता तर आमकां तुजें उदार काकुदीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कशी पर्ण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ स्वची येता राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक आमेन सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं तेच मोगान एकामेका क्रिस्ताची शांती देवाची शेळी संसाराचेर पाप काटली आमची काकलूट कर देवाची शेळी संसाराचेर पाप काटली आमची काकलूट कर देवाची शेळी संसाराचेर पाप काटली आमकां शांती दी होच तो मोगाळ जेजू जो कुर्सार उमगळटना आपणाचेर त्रास कोस्ट आनी मोरान दितल्यांक सगल्यांक बापा लागीं मागणें करता बोगोस तांकां होच जेजू ह्या परम संस्कारांत आमकां गोठायांनी बोड जावं आमचेर चुकलेल्यांक आमी भोगसूं हे जेवणाक आपयल्यांत ती सगळीं आमी सुभागी
सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पुरी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारालो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी तिरायेन जियों हें आमी मागतां. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. उपकार मेळ्ळा ताची कळोवणी मारिया आल्मेदा रेवोरातान कोडीत करूंक लायता. म्हजो नातू आपली तोकलीच फोडटा आनी सोंसूंक जायना म्हूण सांगो. 2 दिसां उपरांत ताका बरोच भोंकारो येवंक लागलो. आमी दोतोराक मेवलीं. ताणें जायत्यो टेस्ट करूंक लायल्यो. सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल आयले. उपरांत आमी न्यूरो सर्जनाक कन्सल्ट केलो. ताणें MRI करूंक लायलो. ताचेर तोकलेन ट्युमर आसा म्हूण गमलें. बेगीन सर्जरी करूंक फरमायलें. पूण तेच बराबर दोतोरान सांगलें जायतो रिस्क आसा म्हूण आनी आपूण गॅरंटी दिना म्हूण. आमचेर आकांत आयलो. पूण आमचो घोराबो सगलो वोट भोग मानियाबो तागनलाच्या. असल्या आमच्या आकांताच्या वेळार आमी मानियाबो तागनला वरवीं देवाक उलो मारलो. ऑपरेशन बरे भाशेन जालें. सद्याक तो आतां केमोथेरपी घेता. हे व्हड उपकारा पासत आमी देवाक दिनवासता आनी पवित्र सभेन मानियाबो तागनलाक बेगीनूच सांताचो मान फावो करूं म्हूण मागता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ह्या उपकारा खातीर ह्या आमच्या भयणी बाबा बराबर आमी देवाक दिनवासता. मानियाबो तागनला वरवीं तरेकवार देव उपकार आमकां दीत आसा. खतखत्यान बाबार्थान आमी मागुया. न्हयच आमच्यो गरजो, पूण आमची व्हडली गरज आमकां दुसरो भाग्यवंत आमच्या गोंयांत फावो करूंक. हो कावज रोमांत तपासणी चलता. बेगीनूच तसो भोवन सांत कोरोनाच्या वावराक उपकारता तसलो जाल्यार प्रमाण मागुया. हेंच मनान धरून नोवेनाच्या मागण्यांत वांटो घेवया. उपकार मेळूंक मागणें. स्वर पतीदार देवा, आमच्या सर्गीच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजे मानावड दिनवाशी मनान आमी वळखता. आनी त्याच खातीर तुज्या वेंचून काडिल्ल्या सेवकां उदेशी ओचुऱ्या लेगून करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानियाबो तागनेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानियाबो तागनेलाच्या बागीवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार प्रमाण काळजांतान आमी मागता. तशेंच आतां मानियाबो तागनेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंतबरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार जे कितें आमी पाद्रागला वरवीं देवा कडेन मागूंक सोदता बाबार्थान बरमेशान ओगेपणान त्याच देवा मुखार दवरुया. एक खुणा कशी फावो कर म्हूण आमी विनयता. सांताचो मान मेळूंक मागणें. ओ गणीत काकुदीच्या देवा, सरपट पडून तुज्या पांयां सरशी
आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी कुशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मान्याबोन तागनलाक सांताचो मान फावो कर आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगड परगोटणे उदेशी आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. पिडेवंतांचेर किरीत आशिर्वाद. सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ आनी काकुत्सार बापा आमची अस्कोताय सुसूंक आनी आमची दुखी बगूंक तुवें तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तुजे लागीं आमी कालतेपणी मागता ह्या आमच्या पिडेवंत बाबा भयणीचेर बरेपणान तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची गोठाय ओथम्याचें तीरपण दुखी कोतींनी सोंसणिकाय भलायकेची पुर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती कर मोग आनी बरेपण भरपूर आसूं. तांच्या कश्टां दुखान ती तुजेरूच बाबाड दवरूं आनी तुका ती अनुभवूं. हे परी बाबा भयणीच्या एकपणान ते सदांकाल मोगान जिवन संतोशान तुका वाखाणू. तूं जची येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमया जेजू क्रिस्ताची शांती मोग आनी पेकोवणी तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पददार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जे परी देव आमकां बोगशिता तेच परी एकामेकाक बोगसूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Deva mudraco, polgo upnar volto, pulputra rafas, golgoda sarko, selma faktacha, puskol lokmoco, miskol tanaha, aç porvodiso, bappa priticha, magda tuż polsa, bagojama somestaci asha, altara soma, famkor tuż bogda, patrak nela kamshan, pridi bava, bapa pridicha, magda tuż polsa, bagojama somestaci asha, altara soma, famkor tuż bogda,